सोकली फिरावया सुरवातेक गीत गावया A26 पेज नंबर 14. Sorbis puracho manam, Sonto sane git gaita. Sorbis puracho manam, Sonto sane git gaita. Sorbis puracho manam, Novingi plutsun gaya, Amchi katiru tsurya, Tari kurunda koya, Sorbis puracho manam, Sonto sane git gaita. Sorbis puracho manam, Sonto sane git gaita. सगळ्यांक तुमकां भाग्यवंतान दोनीच्या नांवान आयचो दीस आनी आख्खो सुमार बरो वचूं म्हूण मागता. ह्याच्या मिसांत आमी मागतले हांव थिओफील डिसिल्वाचे खातीर मागतना मागतले हांव रॉशेल डॉनेगन तशेंच एंटनी आनी वेल्डीन बर्रेटो सायमन लुईस हे खातीर मागुया. तशेंच डायलन डायगो फेर्नांदेश जे दिनवासता ताचे खातीर तांच्या कुटुंबा खातीर मागुया. जायत्यांनी आपली मागणी घालूंक लायल्यान तांचो एक उगडास करुया. एकल्याक बायल्या देसांत आसा उस्तोरी कॅन्सर जाल्लो आसा, ब्रेस्ट कॅन्सर मागूंक लायतात तांची गरजी. तशेंच एक 4 म्हयन्याचें भुरगें किडनी ऑपरेशन आसा ताका बरे भशेन जावंक गरजी मागतात. तशेंच 3 जाणां भुरग्याच्या देण्या खातीर मागूंक लायतात. आनीक एकलें तोरणाटें ताची भलायकी हाल्लेली आसा मागूंक लायता. आनीक एकलो आपल्या आनी भावां मदें कुसांव आसा, बेगडोसार आसा, दुस्मानकाय आसा, पयस जावंक शांतीकाय वचूंक मागूंक लायता. काणकोणची एक उस्तोरी पुता खातीर आनी जावयां खातीर मागूंक लायता. तशेंच कार्मोनाची एक उस्तोरी सदांच तुयेंत पूत तिचो मागूंक लायता. आनीक एकलें तोरणाटें ताचे भायर वचपाचें आसा, ताचो पेपर रिजेक्ट जाल्लो आसा, पासपोर्ट मागूंक लायता. राय हांगासरलें दिवार हांगासरलो एकलो ताका पांयाची प्रॉब्लम आसा, ट्रिटमेंट चलता, मागूंक लायता. आनीक 4 जाणांक बायल्या देसांत आसा, कोरोना ही पिडा लागलेली आसा, मागूंक लायता. तशेंच आनीक एकल्याचो पाड बरे भशेन जाल्ल्या खातीर दिनवासता. आनीक एक उस्तोरी ताची सोरपडी मेवलेली खातीर आर्गां आठयता. आनीक एकलो फाल्यां तिचे गोरकान्नीची टेस्ट आसा, बरे भशेन जावंक मागूंक लायता. आनीक एकलो ताचें फ्लॅट विक्रेक काडलेलें आसा, बरें गिरायक मेळूंक मागूंक लायता. आनी हेर जायतीं आनी आपलीं देसावां आपलीं पेटिशनां घालूंक लायल्यान तांचे खातीर आमी सांतल्यान करीत भशेन मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी. Amen. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसूं. तुमची सोबे आसूं. बगाळ भाव भयणीनो, आयज पवित्र सभा परब करता भाग्यवंत तिमोथ आनी तीत, सेंट तिमोथी एंड सेंट टायटस, सांत पावलूचे शिश्य डिसायपल्स आनी ताच्या वावरान सहकारी मिसांवाच्या वावरान. एकलो एफेसूस हांगासरलो बिस्प तिमोथ जाल्यार तीत क्रेत हांगासरलो. आनी आपली जबाबदारी जुटी बरे भशेन आपली चलयली आनी खरें जेजूचे पाटलावदार, जेजून जो संदेश दिला तो दुसऱ्यांक आपल्या हाताखाल आसलेल्यांक पावतो केलो. ह्या भाग्यवंतांची आमी मजत मागुया. आमी तांच्या पावलांनी चलून आमी जेजूचे बरे शिश्य कशें जिवंक. दुसरे सुवातेर आयज आमच्या देशांत आमच्या रिपब्लीक डे, लोकराज्याचो दीस आमी पाळटाव.
आमच्या देशाक घटना मेळ्ळी, कॉन्स्टिट्युशन्स आमी म्हणटा इंग्लीश भाशेन, नेम कायदे नेमावळ आमकां मेळ्ळी. ह्या लोकशाय देशाक तो दीस आयज आमी पाळटा. 71 वर्स हे वर्स 71 year वी आर सेलेब्रेटींग. 4 वस्तू तातूंत आमकां मेळटात. ह्या कॉन्स्टिट्युशनान आमकां खांबे कशे ते म्हळ्यार जस्टीस, नीत, लिबर्टी, स्वतंत्रताय, इक्वॉलिटी सगळे एक, आनी फ्रेटर्निटी भाव बंधूपण. हें ह्या कॉन्स्टिट्युशनाचें, हे घटनेचें, आमच्या देशाचें आमी मुल्यां बरे भाशेन सांबाळूंक आमकांय आयच्या दिसांनी आमचो दीस आमी असोच उदरगतीक पावूंक आमी हातभार लावूंक, नागरीक कशे ह्या मिसांतल्यान आमकांय भाग्यवंत आंतोनीक फुडें घालून भरपूर मजत आनी कृपा मागून घेवया. आनीक आमच्या जिवितांत जेजूचे बरें शीस कशें आमी जियोंक ना, आमचें मिसांव कितें तें आमी ओळखूंक ना, आनी आमच्या देशा थंय आमी उदारताय उदासीनता दाखयल्या. आमची जबाबदारी आमी नागरीक कशे देशाचे बरे भाशेन आमी पाळूंक ना. देशाचो आमी मोगूय देशाचो व्हडलो आमी दाखोवंक ना. बेसारमाय आमी केल्या. या आनी हेर साबार चुकीचें खालतीकायेन बोगसोणें मागुया. हांव पातकी सोरपदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत भाग्यवंत सदांच सांकवार मारयेक सगल्यांक देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणीनो मोशे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोरपदवेदार देव, आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. आमेन. महिमा देवाक मुसर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सुर्गीच्या राया, सोरपदवेदार देवा बापाक आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या तोर वैभवा पसत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुता, सोम्या देवा, देवाचे शिरये, तूं संवसाराचें पाप काडटाय. आमची काकूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या संगाती देवा बापाचे मोहिमेत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेश्वरा, स्वर्गा संवसाराच्या रोचणारा आनी दोनिया स्वतंत्रताय जोडलेल्या आमच्या देशाक पोरजे राज स्थापन करून ह्या येद्या वर्त्या राष्ट्राची जबाबदारी आमा सोमेस्तांचेर, भारतीयांचेर वांटून घेवंक तुवें आमकां निर्मिली. खरें आनी शाश्वत वर्तेपण कशें जोडचें तें आमकां शिकय. आनी तुज्या पुताची देख घेवन हेरांक आमचे चाकरेक लावूंक सोदिनासतना आमीच उदारपणान हेरांची चाकरी करूंक आनी आमच्या लोकां खातीर आमचो जीव खर्चूंक तूंच आमकां चलोवन व्हर. आमच्या स्वामी ह्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनीक राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. भाग्यवंत पावलून तिमोथाक बरयलोले पयले चिटी वेले वाचप. प्रितीच्या सगळ्या आदीं हांव मागतां तें हें, सोमेस मनशां खातीर प्रार्थना करात. मागणी, विनोती आनी दिनवासनी स्तुती भोग करून राजा आनी उंचल्या अधिकाऱ्यां खातीर. आमचे पूर्ण भक्तीपणाचें आनी मर्यादेचें जिवीत आमी शांतीन आनी संस्कारान जियोवचें पासत हें बरें काम आनी देवा आमच्या सोडवंडराक मानता तसलें. सगळ्या मनशांनी सोडवण जोडलोली आनी स्वताची ओळख घेतलोली ताका जाय. कित्याक देव एकलोच. देवा आनी मनशां मोदेकात मोदेस्ती एकलोच क्रिस्त जेजू, तोय मनीस. ताणें सोमेस्ताचे सोडवणे पासत आपणाकूच बोली कशी समोर पिलो.
हाची गवाय ताणें पुरत्या कालार दिली. देवाचें उतर हे देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. म्हज्या देवा तुजेर विस्वास दवरता. सगळीं मुरयां. म्हज्या देवा तुजेर विस्वास दवरता. जो मनीस बोवोट्या देवाक शेरोना येता आनी सोरपोतवतराचेर सावलेक बिराट घेता तो सर्वेस्पराक म्हणटा, तूं म्हजो आसरो, म्हजो किडलो, म्हजो देव, तुजेर विस्वास दवरता. जबाब, म्हज्या देवा तुजेर विस्वास दवरता. तुका वायट करूंक सोदतल्या शिकाराकाराच्या फासांतलो आनी मोनादीक पिडेंतलो तोच तुका निवारतलो. आपल्या पाकोटांनी तो तुका लिपयतलो. ताचे पाकांकाल तुका आसरो मेळटलो. जबाब, म्हज्या देवा तुजेर विस्वास दवरता. रातचे दास्तीचो वो दिसाचो सोडलेल्या बाणाचो तुका कसलोच भूंय आसचो ना. कालुकान फिरतले पिडेक वो दोनपारच्या नास करतल्या उरिश्टांक तूं भिवचो नाय. जबाब, म्हज्या देवा तुजेर विस्वास दवरता. सर्वेस्परा म्हजें शेरोण अशें तूं म्हणटाय आनी भोव व्हडट्या देवाक तुवें तुजो आसरो केलोय. तर तुजेर कसलेंच वायट येवचें ना. तुज्या तोंबू सरशी पिडा पावचीच ना. जबाब, म्हज्या देवा तुजेर विस्वास दवरता. उद्गार. Sobesporak soizun, sobesporak soizun, sobesporak soizun, sobesporak soizun. स्वता पोरवणें आनी मोगान जिवन जो आमचें मस्तक त्या क्रिस्ताचे सारकें घे सोर सगळ्या वाटांनी आमी वाडत वेतले हांव. Sobesporak soizun, sobesporak soizun, sobesporak soizun, sobesporak soizun. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो. तुमची सोबे आसू. लोकाप्रमाणे येशू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमा. मोहिमा तुका सोम्या. स्वाम्यान आनी ब्यास्तर जाणांक नेमले आनी आपूण वेचो आसलो त्या नोगरांत आनी ते सुवातेर तांकां दोगांक आपणा फुडें धाडले. आनी जेसून तांकां म्हळें, पीक तर खूब पूण वावराडी थोडे. ह्या पासत पिकाच्या दोनया लागीं आपली लुवणी मोडणीक वावराडी धाड म्हूण मागात. वचात, पूण लाणग्या मदें मेंढरे कशें हांव तुमकां धाडटा म्हूण चोत राय दवरात. बोक्षें वो बोती वो वाणो व्हरूं नाकात आनी वाटेर कोणाकूच वडकी नाकात. खंयच्याय घरांत तुमी भितर सरशात जाल्यार ह्या घराक शांती आसूं अशें पयलेंच म्हणात. शांती फावो आसलेलो मनीस थंय आसत जाल्यार तुमची शांती तांचेर देंवतली, ना तर तुमचेशी परत येतली. एकाच घरांत रावून तांगेर आसा तें खायात आनी पियेयात, तर वावराड्याक आपलो मुशारो फावो. घराघरी भोवूं नाकात आनी खंयच्याय नोकरांत भितर सरशात आनी ती तुमकां येवकार दितीत जाल्यार तुमकां वाडटात तें खायात, थंय आसतीत त्या वायटाकारांक बरीं करात आनी देवाचें राज तुमकां लागीं पावलां अशें सांगात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान वाकणी तुका क्रिस्ता. बगाळ भाव भयणीनो, पात्रिसिया लोरेन्ज ही एक अमेरिका देशांतली ओस्तोरी. ती आपलो एक जिवितांतलो बरो अनुभव सांगता. ती म्हणटा, आपूण शिकल्या आमच्या इगोर्जेच्या इस्कॉलांत, परोकियल स्कूल. आय स्टडीड इन आवर परोकियल स्कूल अशें ती म्हणटा.
आनी वर्साच्या वर्सा ह्या आमच्या इस्कॉलान ती म्हणटा गोबराच्या बुधवारा दीस एश वेनिसडे आमच्यो सगल्यो टिचरी आनी आमी भुरगीं आमचे इगोर्जेंत वेताले हांव म्हणटा आनी आल्ताराशीन दिमी घालून रावताले हांव आनी पाद्री येवन आमच्या कपोलार गोबराचो कुरीस काडटालो तो आमी घेताले आमच्या कपोलार. वी यूज टू kneel down at the altar in our church to receive a cross of ashes on our foreheads अशें ती म्हणटा. मागीर आपलें शिकप त्या इस्कॉलान जालें काबार. सो पयलें इस्कॉल आपलें शिकप आनी आपूण एका ऑफिसान कामाक रावलीं आनी ऑफिसान कामाक रावतोच आपणें मागीर बुधवाराक सिंजेच्या वचपाचें सोडलें. आफ्टरवर्ड्स आय डिडंट अटेंड एश वेनिसडे सर्विसीस ती म्हणटा कित्याक हांव मिसाक गेली तो गोबोर माथ्याक लायलो आनी कोणेंय विचारलें जाल्यार आय हॅव टू एक्सप्लेन इट म्हाका तें सांगचें पडटलें तांकां वीच आय डिडंट वॉन्ट अशें ती म्हणटा. म्हाका नाका आसलें टू स्पीक ओपनली अबावट माय फेथ. आय डिडंट लायक इट अशें ती म्हणटा. एका दिसा म्हणटा आमच्या ऑफिसान 4 जाण आमचीच वांगडी कोवर्कर्स आपल्या माथ्यार गोबोर लावून त्या दिसा सिंजेचो बुधवार आसलो ती लावून आयली म्हणटा आनी आपुणूय आसली ऑफिसान. 4 जाणांच्या तकलेर गोबराचो खुरीस आसलोलो आनी दुसरें तांकां खबर ना ही सिंजेचो बुधवार कितें तो ते पळोवंक लागले हें आनी कितें आयज. आनी एकल्यान तांकां विचारलें कितें तेन्ना ते 4 मदल्या एकल्यान तांकां सांगपाक म्हणटा व्हडल्यान सुरू केलें दे आर एशीस अशें ती म्हणूंक लागली. हो जावन आसा गोबोर. द क्रॉस सिंबलायझीस द लायफ क्रायस्ट गेव अस बाय हीज डेथ ऑन द क्रॉस अशें ते म्हणोंक लागलें म्हणटा तें तोरणाटें. हो खुरीस आसा तो गोबराचो जावन आसा खुणा जावन आसा संकेत जेजून खुर्सार मरून आमकां जिवीत दिलां पळय ताचो. द क्रॉस सिंबलायझीस द लायफ क्रायस्ट गेव अस बाय हीज डेथ ऑन द क्रॉस. मागीर ती फुडें म्हणूंक लागली टुडे इज एश वेनिसडे. इट्स द बिगिनींग ऑफ लेंट. इट्स टायम टू प्रे टू फास्ट एंड टू थिंक ऑफ वेज to be less selfish and do more for others. अशें म्हणटा तेणें त्या सिंजेच्या बुधवाराची 2 उतरांनी साद्या उतरांनी समजणी दिली म्हणटा. हो खुरीस आमच्या कपोलार आसा तो गोबराचो जेजूच्या मरणाचो आनी मरणान आमकां जिवीत दिलां ताचो संकेत खुणा. आनी आयज थावन आमी प्राचीत काळ सुरू करता आनी प्राचीत काळ म्हळ्यार मागण्यांत सारप उपास करप आनी टू बी लेस सेल्फीश स्वार्थीपण सोडप आनी कितेंय बरें करप. आनी हें म्हणटा तेणें साद्यापणान सांगलें म्हणटा आनी आपणाक आपलीच लॉस दिसली. हें सांगपाक हांव त्या दिसा मिसाक वचों नासलें. आय यूज टू एवॉयड एश वेनिसडे सर्विसीस. आनी ताणें म्हणटा सोबे माजार ही गोवायकी दिली साद्या भासान. हो कुरेसूच म्हणटा तांकां जाली एक संदी ऑपॉर्च्युनिटी टू शेअर देर फेथ ओपनली. आपलो भावार्थ परगटूंक एक संदी जाली म्हणटा. आनी त्या दिसांतल्यान आपणे निर्णय घेतलो फ्रॉम टुडे ऑनवर्ड्स आय वील ग्लॅडली शेअर माय फेथ वीथ अदर्स. हांव लोसची ना. हांव आयजूच इगोर्जेंत सिंज लावून येतलीं गोबोर लावून येतलीं आनी मेळटा ताका हें सांगतलीं. ही संदी हांव वगडावची ना आनी सदांच खुशालकायेन बरोवन हांव म्हज्या भावार्थाक गोवाय दितली अशें ही पात्रिसिया लॉरेन्स अमेरिका देशांतली वस्तोरी आपलो अनुभव जिवितांतलो सांगता. कशे परेन ही 4 जाणां आपल्या ऑफिसांतली आपणाक एक स्फूर्ती जालीन भावार्थ कसो जिवंक जाय पळय तो. आनी ल्हान ल्हान वस्तूंनी कशें आमी जेजूचे गोवाय जावचे पळय ते व्हडल्यो वस्तू करून न्हय. ताणी एक धाकटी संदी घेतली. गोबोर माथ्यार आसलेलो
ताचोच प्रचार करपाक आमकां एक व्हडलें लिसांव. आमकां ह्या पवित्र सभेन असले दीस आसात, गोबराचो बुधवार, रामाचो आयतार, चुट्टी घेवन बेश्टे गाडयांक बांदून न्हय, हे आमी हातीन धरून लोकांक एक्सप्लेन करपाक विचारता, ताका सांगपाक हें कितें पळय तें जैताची खुणां. आमी कोणसां घेवन हातान वयता, ती बेश्टी रिती न्हय, ट्रेडिशन न्हय तें. तातूंतल्यान जायतें आमच्यान शिकोवंक जाता, ह्यो बारीक बारीक वस्तू करून. कित्याक आमी जावन आसा जेजूचे दूत अशें सांत पावलो कोरिंतकारांक बरोवन दुसरे चिटीन 5वे आवेस्वरान 20वे ओळींत आमकां सांगता, वी आर क्रायस्ट एम्बेसेडर्स. आमकां सांत पावलो कोरिंतकारांक बरोवन दुसरे चिटीन 5वे आवेस्वरान 20वे ओळीन सांगता, म्हणटोच आमी क्रिस्ताचे दूत, एम्बेसेडर्स. बेश्टे मनीस न्हय आमी. 2 कोरिंथियन 5:20 ओळ आमकां सांगता. म्हणटकूच आमी नंबर चडोवपाचे मेंबर क्रिस्तांव न्हय. जेजूचे गोवाय जावप हो जावन आसा बळ, शक्ती, ही जावन आसा सोबिताय, ब्युटी ऑफ दी चर्च. द ब्युटी ऑफ दी चर्च इज नॉट इट्स सिटींग कॅपॅसिटी बट इट्स सेंडिंग कॅपॅसिटी. इगोर्ज मातेचें बळ, इगोर्ज मातेचें सुरोपाय म्हळ्यार हजारांनी लोक येवन बसोन घरा वचप न्हय. हजारांनी लोक येवन बसोन हें मिसांव घेवन वचप, आपल्या घरा गेले बसले तें न्हय. जायते फावट आमी म्हणटा आमचे इगोर्जेन फेस्ताक जाय तो इतलो 1000 लोक येयलो, आमच्या रेतीराक 5000 लोक जालो, 2000 लोक जालो. सिटींग कॅपॅसिटी जाली, सेंडींग कॅपॅसिटी न्हय, सेंडींग कॅपॅसिटी जावं. जेजून तेंच केलें. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां 72 जाणांक आनी 12 जाण पावनात आतां 72 जाणांक जेजून धाडले. ते दूत म्हणटा ते, वी आर क्रायस्ट एम्बेसेडर्स. वी आर द एम्बेसेडर्स ऑफ क्रायस्ट. वी आर द रेप्रेझेंटेटिव्स ऑफ क्रायस्ट. आमी बेश्टे मिसाक वचपाचे, हे ट्रेडिशन पाळपाचे क्रिस्तांव न्हय. हें आमी मनान धरया, हें आमचें मिसांव. आनी ही ब्युटी म्हणटा ती भायल्यान इगोर्जांची सोबितायेन सांबाळूंक न्हय, पूण आमी एक्टीव क्रिस्तांव कशे जावन, जशी ती ताच्या ऑफिसांतली, पात्रिसियाच्या ऑफिसांतल्यो त्यो कस्तुऱ्यो व ते कोण मेंबर आसात ती तांणी दाखयलें. वी आर एक्टीव मेंबर्स. वी आर एम्बेसेडर्स ऑफ क्रायस्ट. हाजिरी लावपाचे मिसाक आनी धर्मीक रितीक तसले न्हय. वी आर एम्बेसेडर्स. 72 जाणांक धाडले. कितें करपाक? शांती परगटपाक. वचात आनी खंयच्याय घरान भितर सरशात, ह्या घराक शांती आसूं अशें पयलेंच म्हणात. शांती दिवन धाडले. दॅट इज आवर मिशन. द मिशन ऑफ दी चर्च इज पीस. इगोर्ज मातेचें मिसांव जावन आसा शांती. उसांबळाय न्हय, आबूजपणां न्हय. Without peace, the gospel would not be fully the gospel. And without the gospel, peace would not be real peace. शांती नासतना तुजे थंय उसांबळाय आसा जाल्यार तें तूं शुभ वर्तमान पूर्णपणी पाळूंक शकचो ना, परगटूंक शकचो ना. Without peace, the gospel would not be fully the gospel. And without the gospel, peace would not be real peace. देवाचें उतर नासतना, शुभ वर्तमान नासतना तूं शांती परगटूंक शकचो ना. आनी शांती नासतना देवाचें उतर परगटूंक शकचो ना. आमचें मिसांव जावन आसा शांती. हेंच करपाक जेजून आमकां धाडल्यात, उसांबळाय करपाक न्हय. बाबसाहेब पियूस धावो, ताचेशीन फ्रांसीस जुजे हो राजा आयलो आनी सांगूंक लागलो, सायबा ह्या म्हज्या शिपायांचेर आनी झुजारांच्या हातियारांचेर, ह्या झुजाऱ्याचेर म्हज्या आनी ताच्या हातियारांचेर आशिर्वाद घाल. तेन्ना बाबसाहेबान बरो जबाब दिलो. बाबसाहेब पियूस धावो, आमी शांतीचे मनीस, आमी शांतीच्या वस्तूंचेर आशिर्वाद घालता, झुजाच्या वस्तूंचेर, झुजाऱ्यांचेर आमी आशिर्वाद घालिना. काय बरो संदेश दिलो बाबसाहेबान. हेब्रेवांक बरोवपी आमकां बरें एक सांगता,
एब्रेवांक बरोवपी 12वे स्वर 4थे वडीन 14वे वडीन आमकां मेवता. ट्राय टू बी एट पीस विथ एवरीवन, ट्राय टू लिव अ होली लायफ बिकॉज नो वन वील सी द लॉर्ड विदाउट इट. शांती नासतना, पवित्र जिवीत जिये नासतना तूं देवाक पळोवंक केन्नाच शकचो ना म्हूण एब्रेवांक बरोवपी सांगता 12वे सूर 14वी ओळ. ट्राय टू बी एट पीस विथ एवरीवन एंड ट्राय टू लिव अ होली लायफ बिकॉज नो वन वील सी द लॉर्ड विदाउट इट. नील आर्मस्ट्रॉंग आणि एल्ड्रीन पहिले चोंदरी मार पावले मनीस. 1969 जुलयाचे 20 तारखेर 1969 ह्या वर्सा नील आर्मस्ट्रॉंग अमेरिकेचो, ते पहिले पावना फुडें नील आर्मस्ट्रॉंगान अमेरिकेचो पावटो लायलो चंद्रिमाचेर आनी एक तोकटो थंयसर लायलो. त्या तोकट्याचेर अशीं उतरां आसलेलीं, आमी पृथ्वे वेल्या मनशांनी जुलय 1969 वर्सा चंद्रिमाचेर पयलें पावल दवरलें. आमी संपूर्ण मनीस जातीच्या शांतीच्या जिविता खातीर आयलेले आसा. काय बरीं उतरां. Here the man from the planet Earth first set foot on the moon July 1969 AD. We came in peace for all mankind. व्हडलो संदेश घेवन संवसारा भायर चंद्रिमाचेर हो पयलो मनीस पावलो शांतीचो संदेश घेवन. ताचें उतरां, आमी सगळ्या मनशा कुळाचे शांतीच्या जिविता खातीर आयलेले आसा. व्हडलें आमकां दिसा आमचे मदले हे मनीस, महान मनीस थंय वचून शांती परब. आनी ही शांती कशी येतली पयले सती आमच्या घरांत आख्ख्या संवसारांत उचांबोळा आसलेलो आमकां दिसता. सगळे उचांबोळ जाल्या, फुडारी उचांबोळ जाल्या, एक एकलो उचांबोळाय सगळ्यांच्या दुडूक आडकोळ सगळें आसा, पूण उचांबोळाय चडत वाडत आसा. वेगवेगळीं कारां. If there is harmony in home, there will be order in the country. And if there is order in the country, there will be peace in the world. घरांत तर सुमेळ आसा, हार्मनी आसा, देसान ऑर्डर येतली, मांडावळ येतली. आनी देसांत मांडावळ आसा, आख्ख्या संवसाराक शांती विस्तारतली. आयज आमच्या देशांत असलोच महान व्हडलो दीस आमी परगटा. व्हडलें फेस्त आमच्या देशाचें. रिपब्लीक डे, आमच्या देशाची घटना बरयलेलो तो दीस 71 वर्स आमी पाळटा. 4 वस्तू सांगल्यात सुरवातेच्या उतरांतल्यान. हांवें त्या घटनांतल्यान आमकां संदेश मेवता. ती मुल्यां आमकां दिल्लीं आसात, ती सांबाळली जाल्यार आमचो देश आमी फुडें व्हरूंक पावतले. हांव ते म्हळ्यार जस्टीस, नीत सगल्यांक, लिबर्टी, फ्रीडम, धमक्यो दिवप, भिरांत घालप, भिरांतेन जियोवप न्हय, इक्वॉलिटी सगळे एक व्हडलो धाकटो ना. आनी फ्रेटर्निटी, भावपण, आयज तें ना जाल्लें आसा. आनी तें सांबाळटलें जाल्यार आमचें नेणारपण आमी पयस करपाची गरज आसा. जॉन एफ कॅनेडी म्हणटालो, द इग्नरन्स ऑफ वन वोटर इन अ डेमोक्रेसी इम्पेयर्स द सेक्युरिटी ऑफ ऑल. काय बरीं उतरां ताची. The ignorance of one voter in a democracy impairs the security of all. सगळ्याची सुरक्षा आलोयता जर एकलो वोटर, एकलो मतदार नेणारपणान जियेता जाल्यार. म्हणटो सगळ्यांक आमकां एक व्हडली जबाबदारी आमच्या देशांत आय. ही जबाबदारी आमी पाडूं. नेणारपणां करून कितें आमी करूं न्हय. आनी नेणारपण केलें जाल्यार ही डेमोक्रेसी आमकां, ही लोकशाय इतले त्रास करून, इतलो जीव वगडावून आमच्या फुडाऱ्यांनी, स्वतंत्र सैनिकांनी दिला, तो आमी मातये भरवण करतले. हेंच नेणारपणान आमी आयज चलून हो देश आमी खंयचे खंय आमी आतां भायर कसो पावोवंक आमी आयज फुडें चल्ल्या. म्हणटो सगळ्यांची आमची जबाबदारी. आमचें नेणारपण दाखयलें जाल्यार लोकशायेची आमी फकाणां केल्ल्या भाशेन जातलें. तशींच आमी चयल्लीं आमकां दिश्टी पडटात. एकलो बरोवपी आमचो व्हडलो महान कवी मनोहर राय सरदेसाय बरें सांगतात. कॉमीक कशी ताणें एक लोकशाय हाचेर ही कविता ताणें रचल्या. तो म्हणटा,
पांडुलो पाडो गोंदुल्या गाड्याक, काटुलो कोंडो सातूच्या आड्याक, लादरूच्या शेतान पेदरूची गाय ही लोकशाय. पांडूचो पाडो फोर्सान व्हरून आपल्या गाड्याक गोंदून बांदला, चोरून येला वो फोर्सान. काटुलो कोंडो सातुल्या आड्याक, आनी कोणे तरी कोंडो काडून चोरून वो फोर्सान आपलो आडो घोट केला. लादरूच्या शेतान पेदरूची गाय ही लोकशाय, ही डेमोक्रेसी. कोणाचें शेत कोण खावयता आनी आपूण दूद काडून खाता, ताचें पाड जावं. चंद्राचो चेडो सुर्याचे माड पाडटा, कोण तरी कोणाचें बाट वचून पाडटा. रिताचो रेडो जाकिनाची वय मोडटा, तात्याच्या तोपल्यान दादाची दाय ही लोकशाय. हाचो दवलो ताचे मोडकेन पावला, ही लोकशाय. वांकडो चल कसोय पड, गाडी तुजी कशीय चलय, झाडार उडय घरार चडय, ना जाल्यार मोदेंच थाराय, ही लोकशाय. हो म्हणटा आमी अर्थ करून घेतला. लोकशायेन सगल्यांक बरे भाशेन कोणाक त्रास करूंक जायना, कोणाक त्रास दिवंक जायना, दुसऱ्यांचें बरें चिंतूंक जाय, पूण हे भाशेन आमी करून जियेता. हो महान बरोवपी मनोहर राय सरदेसाय, जायतें ताचें बरोवप थंय आसा. आमच्या फुडाऱ्यांनी थोड्या सुवार्थी फुडारी आसात, आमचे बरे आसात, सुवार्थी आसात, तांणी दुसरो अर्थ लायला. आनीक एकलो बरोवपी म्हणटा, हे सुवार्थी फुडारी अशें म्हणटा, आतां सायबानो आमची शाय तुमच्या दोळ्यांनी ही लोकशाय. तुमचें दुडू आमच्या बोल्सांनी ही लोकशाय. तुमचें भांगार आमच्या आंगार ही लोकशाय. तुमचीं फुलां आमच्या केंसांनी ही लोकशाय. तुमचे मोचे आमच्या पांयांनी ही लोकशाय. आमचीं पातकां तुमच्या हातांनी, आमची फाशी तुमच्या गळ्यांनी ही लोकशाय. हे सुवार्थी फुडारी आसा तांणी म्हणटा हो अर्थ लायला. मागीर तें भावपण ना, नीत ना, एकवट ना, समानताय ना, फकणां. त्या खातीर आमची आयज जबाबदारी आमी आयज ओळखून घेवया. आमच्या देशाक जायते बरे फुडारी मेळ्ळे, अशेंच आमकां मेळचे म्हूण मागुया. स्वामी विवेकानंद, राजा राम मोहन रॉय, महात्मा गांधी, लोकमान्य टिळक, सुभाषचंद्र बोस, डॉक्टर आंबेडकर, नेहरू, लाल बहादूर शास्त्री आनी हेर तांचें त्यागी जिवीत आमच्या दोळ्या मुखार दवरुया. आमची जबाबदारी आमी सारकें पाळुया. आमचें नेणारपण आसा जाल्यार तें आमी पयस करुया. जबाबदारेचे आमी नागरीक कशे जियोवया. एक एक वोटर, एक एक वोट आमचो मोलाचो म्हूण आमी ओळखून घेवया. तेन्नाच ही लोकशाय अदीक घटमूट जातली. तेन्नाच देशा खातीर देशाचो मोग आसा म्हूण आमी दाखोवंक पावतले. तरांतरांच्यो जाती काती, तरांतरांचो बेस, भारतीय सगळे आमी, आत्मो आमचो एक. भारतीय सगळे आमी, आत्मो आमचो एक. विविध राज्यांच्यो विविध भासो, संस्कृती आमची खास. देशाची आमच्या प्रतिश्ठा वाडोवंक जावं दी आमचो ध्यास. विविध राज्यांच्यो विविध भासो, संस्कृती आमची खास. देशाची आमच्या प्रतिश्ठा वाडोवंक जावं दी आमचो ध्यास. तरे तरेच्यो जाती काती, तरे तरेचो भेस, भारतीय सगळे आमी, आत्मो आमचो एक. भारतीय सगळे आमी, आत्मो आमचो एक. आत्मो आमचो एक. आत्मो आमचो एक. आमी भारतीय, आमचो आत्मो एक. आमी देवाची भुरगीं, आमचो आत्मो एक. आमी सगलीं भाव भयण असल्या भाव बंधुपणाच्या नात्यान चलोवंक, आमचो देश फुडें व्हरूंक, प्रगतीक पावोवंक आमकां भरपूर उजवाड आनी कृपा भाग्यवंतान दोनींक फुडें घालून मागुया.
बेटोनीच्या बेलार गीत गाऊया. C27 पेज नंबर 39. Niskulung nirmululung Vidici romi kaltau Sasna jopuvit Bapa Dukato sumur pita Mundulia paso Sur Christi local capit Pritve Chamuncha paso Soglia Chatarna म्हज्या बापडीनं म्हजें तुमचें बळिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नागे पवित्र सोबीच्या देवाक सर्विस्पोर मानून घेवन सोर पदवीदार बापा, आमी तुजीं भुरगीं, आमी तुजी स्वतंत्र पोरजां. आमचें उपकारी मोन दाखोवंक आमच्या देशाचीं फळां हो उंडो आनी हो दाकां सोरो आमी तुका भेटयता. ती बोतलून तुजो पूत जेजू तुका भेटयता तें सासणीक बळिदान आमच्या हातांतलें तूं मानून घे. आमच्या राष्ट्राचेर, आमच्या देशाचेर आनी फुडाऱ्यांचेर, राजकारभाऱ्यांचेर तुजो शुभ आशिर्वाद घाल तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेश्वर तुमचें सोवें आसूं. तुमची सोवी आसूं आमची काहळ जावं बहरूया. आमी ती सोवी स्फोरतायूं पावता सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया. उयोशे आमी करूंक फावो सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सोर पदवेदारांनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या स्वाम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो आमची जाणवाय आनी बळ, तोच आमचें पवित्रपण आनी स्वतंत्रताय. आपले आवयक आंकवार मारयेक पातकांतली निवारून मोरनाच्या घासांतली ताणें सुटयली आनी अशें आमचे संपूर्ण स्वतंत्रतायेची खुणां आनी बोरवांसो तिका केली. देखून ह्या संतोषभरीत उत्सवाच्या दिसा तुवें स्वर्गार उबान वेल्ले आमचे माये बराबर आनी स्वर्गींच्या सर्व दोळ दुतां भोगतां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन निरंतरी आमी गायता. Povit, povit, povit Non parazzo sorrispor tu Surgani samsar poля tuja voi bava sorgi tuka soisu Solvis poracina vieta caso solituca soisu बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून तेणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कोड आनीक रगत. आपलेच कोशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदी ताणें उणो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर. तेसपरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कोराराचें रगत. पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे बेसत
आनी समेस्त मन शाप आसत तें वारोवतें हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबडताचो गोट परगटुया. सोम्याची सुवामी ओडोकाता आणि कालसीतले पियेता तिथले पावटी तू वयर भवानेसो आमी तुझे मोरण परगटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केला देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोंवळी बापाक आनी सगळे आत्मिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवांसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुज्या इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखां मोडपड्योंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची इमिसाची भेटेक हाजीर आसलेल्यांची, इमिसाची भेट पडयतल्यांची, इमिसाची भेट भेटयतल्यांची आनी आपली पिटिशनां मागणी घातल्यान तांची दया कर म्हूण मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत धर्मदूतांक आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजो महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर्वपदवेदार बापा, सर्ववंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. Peace is the first condition for real progress. देशाची, संवसाराची कोणायची उदरगत जातली जाल्यार सवस्काय, शांती जावन आसा पयलो नेम. आनी जेजू आपल्या शिसांक हे सवस्कायेचे दूत जावं धाडटा म्हळ्यार आमकां. आनी आमी जेजूचे एम्बेसेडर्स, दूत. आनी आमचें कार्य संवसारांत त्या लॉरेन्सिया, पत्रिसिया लोरेन्जा भाशेन आमी ओळखूंक आनी हें चालू दवरूंक जेजूचे एक्टीव मेंबर कशे पवित्र सभेन संवसारान जियो आनी शांती आमचे वरवीं प्रसारीत जावं मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तालनीत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्त चेड्यांक आमी बरो वाशान वतरेकता तर आमकां तुजे उद्धारकाक लुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. त्या राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक पळय. तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां हात दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या पावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तूं जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसो. तुमची सोवे आसो. एकामेकाक शांती. देवाची शिली संसाराचे पाप काढलेली आमची काकूत कोर. देवाची शिली संसाराचे पाप काढलेली आमची काकूत कोर. देवाची शिली संसाराचे पाप काढलेली आमकां शांती दी. शांतीचो संदेश घेवन आपले दूत कशे आपल्या शिसांक 72 जाणां गेरांक जेजून पाठयले ताचेच भाशेन तांच्याच पावलांनी आमी चलूंक आपयलीं सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितरचे म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
मोज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान चिवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान चिवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान हें म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक म्हाका केरीच निर्मू नाका. आमेन. Christa Shalom, Christa Shanti, Christa Sotos, आमची शक्ती, Christa उन्मूल, आशा आमची, Christa बागोय, तांकाळसाची, बापा तुझी शांती मागता. जेजू तुझी शांती रावता. पवित्र आत्म्या आमचे भितर शांतीची सुरवा वर्षी कर. बापा तुझी शांती मागता. जेजू तुझी शांती रावता. पवित्र आत्म्या आमचे भितर शांतीची सुरवा वर्षी कर. तुमी म्हाका गुरू आनी स्वामी म्हणटात आनी तें सारकें, कित्याक हांव खरेंच गुरू आनी स्वामी. पूण हांवें तुमच्या गुरून आनी स्वाम्यान तुमचे पांय धुले जाल्यार तुमी एकामेकाची चाकरी करूंक जाय, पांय धुवंक जाय म्हणटा स्वामी जेजू. प्रार्थया. सर्वेश्वरा, तुज्या पुताच्या कुडी रक्ताच्या जेवणान तूं आमकां सदांच पोसताय. ताचे वरवीं जेजू लागीं आमचो एकवट दिसान दीस वाडय आनी ताणें आमकां दिल्ली सेवे चाकरेची देख घेवन आमच्या सोमेस भारती भावा भयणीच्या बऱ्या खातीर संपूर्ण त्यागान आनी उदार मनान वावरूंक आमकां उर्बा दी. अशें एक दीस पृथ्वेच्या सगळ्या लोकां बरोबर आनी एक पोरजा कशी तुजे मोहिमेच्या राज्यांत आमकां एकठांय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आयच्या फेस्ताची सगल्यांक परबीं दिता. घेवन तिमोत आनी तीत तांच्या फेस्ताची आमी तांचेच भाशेन जेजूचे बरे गोवाय जावंक मागता. तशेंच आयच्या ह्या फेस्ताची आमच्या पोरजे राज्याची सगल्यांक तुमकां परबीं मिसाची भेट पळयतल्यांक आनी हाजीर जातल्यांक हॅपी रिपब्लीक डे. आनी आमच्या देशांत जी उचांबळाय दिसान दीस वाडत आसा, अशांतता, ती शांतता येवंक हे घटनेन जे 4 मुल्यां आमकां दिल्यान ती जस्टीस, लिबर्टी, इक्वॉलिटी, फ्रेटर्निटी, ही 4 मुल्यां बरी भशेन सांबाळून आमी एकूच देशाचे नागरीक भाव भयण म्हूण आमी ओळखूंक आनी संवसाराक आमी गोवाय दिवंक आमचे
आमचे आवडे जावचे हेच मागता. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो. तुमची सोबे आसो. सर्वपतीदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात जेजूचे शांतीचे दूत कशे जेव तुमकां धाडटा. देवाची वळखकार. भोव फळादीक मागणे भाग्यवंतांतोनी हे भाग्यवंता ए भाग्यवंता सातांतून सांतांतून भक्तां मदीं भक्तांमध्ये भोव बोल्या भोव बोल्या आनी मोवाळा आणि मोवाडा त्या उलोवपांच्या त्या उलोवपांच्या मोगापासो मोगापासो जो तुवें जो तुवें देवाचो केलोय देवाचो केलोय. त्या त्या तुज्या तुज्या वाखाणलेल्या वाखाणलेल्या शेगुणापासो शेगुणापासो आनी आनी सांवरो नासलेल्या सांवरो नासलेल्या मोगापासो मोगापासो जो पेल्या सोवे पेल्या सोवे तुवें तुवें दाखयलोय दाखयलोय. फावो जालें फावो जालें. तुका तुका ते ते देणे देणे व्हड व्हड आनी विचित्र आनी विचित्र मिलाग्री मिलाग्री करचें करचें. ह्या संवसारांत ह्या संवसारांत आसतना आसतना ज्या पोरी ज्या पोरी आनी कोणूच भक्ताक दिलें ना तुज्या उतराकूच मिलाग्री घडोत मिलाग्री घडोत. आनी तूं सदांच तूं सदांच आयतो आसलोय आयतो आसलोय. उचारूं उचारूं तें उतर तें उतर. गरजेवंतांचें गरजेवंतांचें मागणें आयकूं मागणें आयकूं. उपोत्र्यांक उपोत्र्यांक सांपडलेल्यांची सांपडलेल्यांची उल्हासांची उल्हासाची मागणी मागणी तुजें सोवें तुजें सोवें केन्नाच केन्नाच निर्फळ निर्फळ जाली ना. जाली ना. पिडेवंतांक पिडेवंतांक तूं भलायकी दितालोय भलायकी दितालोय. सांडलेल्यो वस्तू सांडलेल्यो वस्तू परत्यो मेळत परत्यो मेळत. दुकान दुकान चडपडलेल्या सोवें चडपडलेल्या सोवें तुजें काळीज तुजें काळीज चुरचुरतालें चुरचुरतालें. दुखवलोल्या दुखवलोल्या काळजांतलीं काळजांतलीं विलापांची विलापांची मागणी आयकून मागणी आयकून मेलेल्यांक बऱ्यांक मेलेल्यांक बऱ्यांक तुवें तुवें जिवे केले. जिवे केले. ह्या संवसारांत संवसारांत आसलोय तेन्ना आसलोय तेन्ना तुज्यान तुज्यान कोरिनेचो कोरिनेचो तसली वस्त तसली नासली. नासली. भायर रावून भायर रावून पातोक पातोक पेल्याचें दूख पेल्याचें आनी दूख कोनिश्टाय कोनिश्टाय पळेवून पळेवून ताका ताका आदार दिल्या आदार बगर दिल्या बगर तुज्यान तुज्यान रावनेचो रावनेचो आसलें. आसलें. धिरावोन धिरावोन ह्या नियाळांनी आनी तुजें मागणें तुजें मागणें देवाताय देवाताय भोवूच फळादीक फळादीक पूण जाणा जावन जाणा जावन हांव दिमेर पडलां. दिमेर पडलां. तुजे इमाची मुखार इमाची मुखार आनी सगळ्या विस्वासान विस्वासान म्हज्या काळजाच्या म्हज्या काळजाच्या तुका प्रार्थना करता. करता. कर म्हूण कर म्हूण म्हाका हो उपकार उपकार जाची म्हाका जाची म्हाका सोड गरज. सोड गरज. आमची गरज भाग्यवंतांतोनी फुड्यान घालुया. हांव मागता हांव मागता ती वोस ती वोस म्हाका मेळूं. म्हाका एके मेळूं. मिलाग्रीचे बोरयान मिलाग्रीचे गरज बोरयान पडली जाल्यार गरज पडली जाल्यार तोरूय तुजेर तोरूय तुजेर म्हजो विस्वास म्हजो विस्वास उणो जावचो ना. उणो जावचो ना. कित्याक वडतलो नाही वडतलो नाही तूं तूं. तोच मिलाग्रींचो तोच मिलाग्रींचो दोनी दोनी जो ह्या संवसारांत संवसारांत आसतना आसतना तुज्या एकाच तुज्या उतरांत एकाच उतरांत वडांतल्यो वडांतल्यो वड वड मिलाग्री करतालोय. मिलाग्री करतालोय. हे भोव मोवाळा हे भोव मोवाळा आनी मोगाळा आनी भोगता मोगाळा भोगता. सांतांतून सांतांतून तुजें काळीज तुजें काळीज सदांच दयाळ सदांच दयाळ आनी चुरचुऱ्यांचें चुरचुऱ्यांचें जावन आसलें. जावन आसलें. तर त्याच दयाळपणान त्याच दयाळपणान आनी चुरचुऱ्यांनी आनी चुरचुऱ्यांनी उलोय उलोय एकूच उतर एकूच उतर बाळका जेजूच्या बाळका जेजूच्या कानान कानान जो दादोसतालो जो दादोसतालो तुजे वेंगेर तुजे वेंगेर खेळूंक खेळूंक तुजें एकूच तुजें एकूच उतर पुरो उतर पुरो म्हज्या मागण्यांक म्हज्या मागण्यांक फळ मेळूंक फळ मेळूंक उलोय उलोय वडा वडा भोगता भोगता तें उतर तें उतर आनी म्हजें आनी किरकोळ म्हजें किरकोळ आनी दिनवाशी काळी दिनवाशी काळीज सदांच तुज्या सदांच तुज्या उपकारांत रावतले. रावतले. आमेन. आमेन. आमचे बापा सुरींच्या हात्याना पवित्र जावं तुज्या राज आमकां येवंक तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताल्लेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे करपेन बोलोले सर्वेश्वर देण्याचा वचनामध्ये तू सुद्धा चोयचो पूज जेजू. पागेन बरे देवाची माई आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदांच सदांकाल आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो. तुमची सवय आसूं दोन्ही जेजू ख्रिस्त आसूं तुमचे मोरे तुमकां राखूं तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूं तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवं तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर बेसांव घालूंक जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जी आतां आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन. आनी सातांतोनीचे विनवडीन चोरपतेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन.
Santanto l'impokta, figliaci kuricia. Tuja grontar kelta, paluk Jisu rasa. Tuja grontar kelta, paluk Jisu rasa.